Prestar 3/2/2024. मुखेल बोर्ड पीक खोरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. नियाळाक आदार. दर एका मनशाक एक कार्य आसता. क्रिस्तांव कशी आमी जियेता जाल्यार जेजूची बरी खबर आमी संवसाराक परगट करूंक जाय. देवाच्या उतरान सोत लिपलोलें आसा. तें जायत्या जाणांक सोजमोना. म्हाका आनी तुका देवाच्या उतराची समजणी मेळ्ळ्या जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत तें खरें वेव्हारांत घालचें. तें समजलें जाल्यार तेंच उतर दुसऱ्यांक पावोवंक आमी वावरूंक जाय. आमी जियेता जाल्यार सोमया खातीर जियेता आनी मरता जाल्यार सोमया पासत मरता असो बागयोन पावलू रोमकारान बरोवन सांगता. मरतोच स्वर्गार आमच्या सासणीक ठिकाण जावन आमचें मन जावंक जाय. ह्या वर्साचो भौगोलीक विशय वर्सार शुभ वर्तमान परगटा. ह्या वर्सा आमचें मन नवसोवया. अनभावार्थी क्रिस्ती मनशांक देवाचें उतर परगट करूया. जेजू ब्यास्तर जाणांक नेले आनी वेगवेगळे नगरांक दोगांक धाडले. जेजून तांकां म्हणलें, पीक खरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. देखून दोनया लागीं वावराडी धाड म्हूण मागणी करूंक लायता. देवाचें राज परगटणार उणें जायत जाल्यार आमी उठून ह्या वर्साच्या भौगोलीक विशयाचेर तरी नियाळ करून देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदूंक वावरूया. म्हजो थाराव देवाचें उतर हांव परगट करूंक फुडें सोदतलीं.